भाग्यवान कुर्सचे गुरुवे निवारम आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया ये सोम्या पडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणत जाल्या. ताच्या कष्ट आणि कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्यास ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या पडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यान पडूंक दिनाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. मगाच्यानो आज आयताराचो दीस जावन आसा. सगळ्या हप्त्या खातीर आमी देवा अर्घ्या दिवया. मुखल्या हप्त्या खातीर मागया कित्याक देव आमचो राखणदार आमकां राखून व्हरता आमकां सांबाळून व्हरता. त्या खातीर किर्तनांत 17:8 म्हणटा साम चॅप्टर 17:8 म्हणटा की आमकां तुज्या दोळ्यांतल्या बावले बरी म्हाका राख तुज्या दोळ्यांतल्या बावले बरी म्हाका राख. आनी म्हणटा की तुज्या पाकटाच्या सवळेन म्हाका लिपय. सगळो हप्तो ताच्या पाकटाच्या सवळेन ताणें आमकां लिपयला आनी सगळो हप्तो ताच्या दोळ्यांतल्या बावले बरी आमकां तेणें राखोवन व्हेला आमकां तेणें राखोवन व्हेला. त्या खातीर आज आमी अर्घ दिवंक जाय आमी स्तुती करूंक जाय आमी वांकणी दिवंक जाय त्या आमच्या सोम्याक. आनी सगळो हप्तो म्हज्या मोगाच्यान आपल्या दोळ्यांतल्या बावले बरी तो आमकां राखतलो आनी ताच्या पाकटाच्या सवळेंत ह्या सगळो हप्तो आमकां तो आसरो दितालो. तुज्या भुरग्यांक तुज्या कुटुंबाच्या सरसंद्यांक तो आसरो दितालो. तुजें जिवीत ह्या हप्त्यान नंदन जाल्लें जातलें. तुज्या जिवितांत एक वर्ती मांडावळ तो थीर करतालो. तसल्या देवाक आज आमी काळजांतावन अर्घ दिवया वांकणया आनी दिनवासया. एकडे आमचे तोडे धांपया. मोगाळा बाप्पा तुकाच आमी अर्घ दिता तुका आमी वांकणटाव तुका आमी दिनवासताव. तूं विस्वासी तूं दयाळ तूं मोगाळ आनी काकुळटा जावन आसाय. तूं तुज्या भुरग्यांक हर एक राखताय आनी सांबाळटाय. बापा तुजे विस्वासी मोगान सदांच तूं आमकां आरोन दवरताय आसाय. बापा ह्या बागी दिसाक तुका आमी अर्घ दिता आसतना आज तुज्या मोगांत आमकां एक जावं कृपा आनी बोडला बाय बापा. तुजें वर्त्य सत्यान तूं आमकां भर म्हणून आमी तुज्या लागीं परत मागता. आमेन. प्रेज लॉर्ड. म्हज्या मोगाच्यानो देसायचो तुमचो जण एकल्याचो नंदन जालो जावं दी आशिर्वाद जावं दी बेसावंत बरलो जावं दी. प्रत्येक तरान आयच्या दिसा देवच तुमकां आशिर्वादीत करूं दी. आज उतार म्हणटा की आमकां रोमाकाराच्या पत्रान 22:12 म्हणटा रोमन्स चॅप्टर 12:9 आमकां म्हणटा की तुमचो मोग निष्कपटी जायचे तुमचो मोग निष्कपटी जायचे वायट कांटाळून बऱ्याक लब्धले तुम्ही वायट कांटाळून बऱ्याक लब्धली तुमी जाया. हांगा म्हणटा की तुमचो मोग
निष्कपटी जायचे, वाईट कंटाळून बऱ्याक लबदल्ली तुम्ही जायचे, वाईट कंटाळून बऱ्याक लबदल्ली. वाईट जेन्ना कंटाळटा बरेंच आमी लब जाता, बरें लब जाता म्हणल्यार बऱ्या देवाचो अनुभव आमी सदांच करूंक पावता. वायट पावून हर एक दिसा आमचे जैत आमच्या मुखार आसा. बरो देव हर एक दिसा आमच्या सांगात आसा. त्या खातीर सांत पावल रोमाकाराच्या पत्रांत म्हणटा की तुमी वायटाक कांटाळूंक जाय. थोडे फावटी वायटाचेर आमी चलोन आसा, वायटच आमी अनुभव करून आसा. आमचे नाका चिन्ना नेगेटीव थिंकींग ना जावं तो तसो तो असो, हर एक दीस आमच्या जिवितांत वायटच. म्हणजे आज वायटाक कांटाळूंक जाय. म्हणजे मग फाल्यांचे आमकां कळीत ना आमी आसा गे म्हणल्या विशयान. आज आमी वायटाक कांटाळया. आमची जिवितान परिवर्तन आसूंक जाय. सेम आमचें जिवीत आसूंक नजो. आमचें जिवीत उर्बेवंत जावंक जाय. आमचे जिवितांत सर्वंदर जेजू क्रिस्त अनुभव करचे सकत आमकां लाभोवंक जाय. त्या खातीर पळय आमच्या मगचे न्हू नातानायलाक पळय नातानाल ये पळय आमकां कोणी बसयल्लो आमकां मेळोवंक मेळ्ळा आमकां. आमी ताचे लागीं या नातालान म्हणटा की नाजरातांतून कितें येवचें साध्य आसा. नाजरातांतून कांय येना. कितेंय बरें येवचें जाल्यार जेरुसलेमांतूनच येतलें. त्या खातीर नाजरातांतून कांय येना. आनी जेन्ना जेजू लागीं नातानायन आयिल्ल्या वेळार जेजू म्हणटा की ओय खरो इस्रायलकार ताचे ते कापाटना. जाल्यार जेजू म्हणटा तुवें आंजराच्या रुखा मुळान जे कितें फिलीप मेळचे आदी चिंतून आसलें उलोवन आसलें हे सगळें म्हाका कळीत आसा. हे सगळें म्हाका कळीत आसा. त्या खातीर जेजू क्लियरली म्हणटा म्हाका सगळें कळीत आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू जेजूचे अपुरबायची मोवाळ्याची उतरां म्हाका कळीत आसा. हांव तुवें दोश मानिना. कित्याक तुवें खरो इस्रायल कर. तुजें तें कापाटच ना. तुवें जेरुसलेमाक राखून रावलें जेरुसलेमांतून बरें येता म्हणून. वय म्हज्या मोगाचे न्हू जेजूच्या मोवाळ्याची उतरां ती जावन आसा. आज सांगा म्हणटा गे परतून पळया तुमचो मोग निश्कापटी जायचे, वायट कंटाळून बऱ्याक लबदली तुमी जाया. वळी धा म्हणटा की एकामेका क्रिस्ती बावंडा भशेन मै पासान चला. एकामेका क्रिस्ती बावंडा भशेन मै पासान चला. जांफ्रो आज वाड्यार जमत आसा. सांगाता मेळया, आमी शेअर करया, देवाक अर्घ दिवया. आज आयतारचो दीस तुज्या वाड्यांत तुज्या फिरकस कुटुंबांत कोणीय पिडेस्त आसा, कॅन्सर वळवळटा, कोणी हॉस्पिटलांत आसा, वचून ताका मेळया. ह्या तांच्या एक बुजवणीची दोन उतरां दिया. इल्लीशी कितें म्हणी ह्या हप्त्यांत तुवें उरयल्ले पुंजयले कितेंय म्हणी एक इल्लेशें आसा तांच्या हातार आमी घालया. थोड्या जाणां पयशांची गरज ना. तुवें वचून विजीट केला पावता, तुवें मागता म्हणल्यार पावता. ती राखोवन आसात. म्हज्या मोगाचे न्हू आयतारच्या दिसा आमचें तें असलें कितें म्हणी चलोवन आसा गी ना. सिर्फ फंक्शनां सिर्फ आपयल्या तें जावं हर एका वेळार आमी भायरच्या वस्तूचेर चड ध्यान दिता आसात गी. एक अर्दे वर जावं एक घंटो आमी कोणाकय वचून विजीट कर ताका मेळोवंक म्हज्यान जाता गी. तुज्याच एरियांत वाड्यार जमत आसा जावं स्मॉल क्रिश्चन कम्युनिटी तुका तांचे सांगत वचून जॉयन जावन थोडो वेळ सुम्याच्या विशयान तुका शेअर करूंक जाता गी. पळय कडीभर ना आयतारच्या बापूर मिसा वचून कितें म्हण एक सेवा तुज्या दिवंक जाता गी. आज सांगा म्हणटा गे पळय आपुरबेन एकामेका क्रिस्ती बावंडा भशेन मै पासान चला. मै पासान चला. क्रिस्ती बावंडा भशेन आज मै पासान चला. परतून म्हणटा गे आमकां पेल्याक मान मर्याद दिवच्यात एका प्रास एकलो पयलो जो मान मर्याद दिवच्यात एकल्या पास एकलो वर्तो जावं दी. तुज्या संघ संस्थेंत जावं कथोलीक सभेंत जावं पॅरीस कावन्सिलांत एका एका मान दिया. ताची कुडी काडी नाकात, सकयल घाली नाकात, दुरसां नाकात. ताच्या पाटले कितें हिस्ट्री आसा काण मुखार ताका घडये घडये दुखोवन ताचें नांव पाड करून ताचे त्या खंयच्याय जावं मिटिंगांत ताका सकयल घालचे प्लॅन करून राव नाकात. कित्याक हांगा म्हणटा की बापरे एकामेका क्रिस्ती बावंडा भशेन माय पासान चला. पेल्याक मान मर्याद दिवच्यात एका प्रास एकलो पयलो जावं. एका वेळेस एकलो पयलो जाया. ओळी 11 म्हणटा खाणांतल्या मेहनतीन आनी आत्म्याच्या उमेदीन सुमेची सेवा करा. हांगा परतून ऐका
काळांतल्या मेहनतीन आणि परतून म्हणटा गे आनी आत्म्याच्या उमेदीन सोम्याची सेवा, आत्म्याची उमेद आमच्या ती वाळून आसूंक जाय. ती तान आमच्या भितर आसूं, आत्म्याची तान आमच्या भितर आसूंक जाय. हांवें म्हणलें की आयताराचो दीस आमी पळया म्हज्या मगचेर वसा, ताच्या मदें एक अर्द वर तुज्या एरियान तुज्या समाजान कोण पिडेस्त आसा, एक आयतार दिसा एक बरी करणी तुवें करूंक जाय. ते विसरूंक नसो. पण काजाराक खंय वता आसतना आमी पयले आमी न्हेसतांव, जायतो वेळ आमी दितांव आमच्या जावं फुडो फंक्शनां कुडी बरें, ते सगळे बरें. तातूंत एक वेळ तुवें दिवंक जाय देवाच्या भुरग्यां खातीर. देवाची भुरगीं आज कश्टांत. आज कितली बावणी अस्कत जाला, कितल्यो हॉस्पिटलां वळवळटा, ती राखून आमकां कोण पळोवंक येता. एक वचून तूं ताका मेळ्ळें वय जाल्यार कांयच ना, तुज्या गांवांत हॉस्पिटल वच, एक दनपारां उपरांत 3 वरां वच, 4 वरां वच, एक हॉस्पिटलां विजीट कर. हे 2 पेशंटां मेळ, भिया नाका, हांव तुजे तर मागता, तांची नांवां बरोवन हाड आनी तूं ताची तर माग. तितलेंच पावता. नाजाल्यार एक अर्द वर बस आनी संवसारांतल्या सगळ्या पिडेस्तां खातीर, कश्टांतल्या आसल्या खातीर, अस्कत जाल्ल्या खातीर आज झूज चलता तांच्या खातीर माग. एटलिस्ट ती म्हणे देवाच्या मुखार आमचे मागणें पावता. आज आमकां परतून म्हणटाय पळय, काळांतल्या मेहनतीन आनी आत्म्याच्या उमेदीन सोम्याची सेवा करा. आत्म्याच्या उमेदीन सोम्याची सेवा करा. परतून म्हणटा ओळी 12, तुमकां लाभल्ल्या बरवर्शांत संतोश पावा. तुमकां लाभल्ल्या बरवर्शांत संतोश पावा. सदांच कर्ग नाकात, सदांच दुकान रावा नाकात. कांयच ना म्हणटे रावा नाका. तुका कितें मेळ्ळां तातूंत संतोश पाव. 2 जाण भुरगीं दिले, संतोष पाव. तुजो भुरगो दुबय गेलाय, हो ना, संतोष पाव. एक दीस अमेरिका वचून पावतालो, खुशिलो अमेरिका वचून पावला. म्हजो भुरगो दुबय वचून कर्गा नाका, आज कर्गा नाका, संतोष पाव. म्हजो पूत एटलिस्ट दुबय गेला न्ही गे, हांगा खंय कितें जावचें आसलें, देवान म्हज्या भुरग्याक राखला न्ही गे, संतोष पाव. खंडीत जावं तसो देव परतून तुका उंच भरतलो आनी वर्तो करतलो. म्हज्या मोगाचे न्हू, आज ह्या मोठ्या शिकोवण्यांत आयच्या दिसा एक ल्हानशी बरी करणी आमी करूंकूच जाय. कितें ना कितें बरी करणी. लास्ट कोणीय मेळना, कोणी एक व्यक्ती म्हणटा बरें उतार ताचेर उलय, बरें सांग ताका आनी सडवंदारा विशयान कितें ना कितें बरें सांग. ना तुज्या कर्णेन दाखय. देव तुका आशिर्वादीत करूं दी, बेसांवांनी भरूं दी, वर्त्या सक्त्यान भरूं दी. आमेन. परत म्हज्या मोगाचे न्हू, ह्या गायनान भाग घेवया. त्या सोम्याक आमी स्तुती करया, त्या सोम्याक आमी वाकणया. हांगा अशी 2 टेस्टमनी आमी आयकूया. सर्वेस्पोर देवाकाच दिनवासन गावया, दिसायचो भोवरतो उल्हासान गावया. सर्वेस्पोर देवाकाच दिनवासन गावया, दिसायचो भोवरतो उल्हासान गावया. महाकार्या केल्यान सर्वेस्पोरा, विचित्रा केल्यान ताच्या उजव्या हातान. म्हजो नांव वाचतलो जियेतलो, अद्भुतां ताची सगळी वळणीतलो. सर्वेस्पोर देवाकाच दिनवासन गावया, दिसायचो भोवरतो उल्हासान गावया. सर्वेस्पोर देवाकाच दिनवासन गावया, दिसायचो भोवरतो उल्हासान गावया. म्हाका तूं आयकलोय, कश्टान पावलोय, ओळादीक सोडवोनान म्हजो जालोय. देखून हांव तुका आज अर्गां दिता, तुजें नांव वाखाणून स्तुती गाता. सर्वेस्पोर देवाकाच दिनवासन गावया, दिसायचो भोवरतो उल्हासान गावया. सर्वेस्पोर देवाकाच दिनवासन गावया, दिसायचो भोवरतो उल्हासान गावया. सर्वेस्पोर देवाकाच दिनवासन गावया, दिसायचो भोवरतो उल्हासान गावया. सर्वेस्पोर देवाकाच दिनवासन गावया, दिसायचो भोवरतो उल्हासान गावया.
उल्हासान गावया दिसायचो भोव व्हरतो उल्हासान गावया. हाय, हांव इज्रायलांतल्यान उलयतां. हांव म्हजी 5 टेस्टमनी दिवंक आशयतां. टेस्टमनी दिवंक हांवें लेट केल्ल्याक जेजू लागीं बोगसाणें मागतां. पयली टेस्टमनी जावन आसा. मार्च म्हयन्यान म्हाका आनी म्हज्या एम्प्लॉयराक कोरोना जालें. कोरोना जाल्ल्या उपरांत म्हज्या एम्प्लॉयराक मस्त कुंकली आसलेली. कितलें वखद केल्यार उणें जावन जातली. मागीर हांवें एक दीस दनपाराचें 3 वरांचें मागणें आयकतना सांगलें जेजू लागीं, जेजू म्हज्या एम्प्लॉयराची कुंकली पयस जाल्यार हांव टेस्टमनी दितां म्हूण सांगलें. आतां तिची कंप्लिटली कुंकली पयस आसा. दुसरी जावन आसा, म्हजी दोगां जवळीं भुरगीं सेकंड PUCंत शिकतलीं. तांचें फायनल रिजल्ट बरें येवच्या पासत हांवें पेटिशन घाल्लें आनी तें वर्ड ऑफ गॉड मेळ्ळें. हांव आनी म्हजें कुटुंब सदां सांगून आसलेलें आतां तांचें बरें रिजल्ट डिस्टिंक्शनान तीं पास जाल्यांत. तिसरी म्हजी टेस्टमनी जावन आसा. म्हज्या भुरग्यांक दोगांयक बरें कॉलेज मेळच्या पासत कॉलेजीन सीट मेळच्या पासत हांव मागून आसलेलीं. बरी तांकां सीट फावो जाल्या. चवथी जावन आसा. अचानक म्हाका एक दीस चेस्ट पेन सुरू जाली. ती दूख मस्त सोड आनी सोड जाली. म्हाका कितें करचें म्हूण सांगलें. हांवें चेस्टाक वयर हात धरून वर्ड ऑफ गॉड सांगलें आनी ही जी दूख पयस जाल्यार हांव टेस्टमनी दितां म्हूण सांगून हांव न्हिदलें. न्हिदल्या उपरांत हांव उठून पळयतना म्हजी कंप्लिटली दूख उणी जाल्या. 5वी जावन आसा. म्हजो पूत CAI एग्जाम फावंडेशनाची एग्जाम बरयल्ली. तातूंत बरे मार्क येवन पास जावच्या पासत हांव मागून आसलेलें. ताचें आज रिजल्ट आयलें. बऱ्या मार्कान तो पास जाला. इतलें सर अजाप केल्या म्हज्या धन्या देवाक हांव काळजांत हांव अर्घां दितां. ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टीम मेंबराक देव बरें करूंक मेळटा. आनी तांणी देवाचें रास प्रगट करचें काम संवसाराच्या कोणशा कोणशांनी पावोवन दी म्हूण सर्वेस्परा देवा लागीं मागतां. अर्घां तुका सोम्या जेजू, होगलाप तुका सोम्या जेजू, वंदन तुका सोम्या जेजू, स्तुती तुका सोम्या जेजू. हालेलुया, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव सिल्विया डिसोजा. हांवें म्हज्या पुताचें काजार बऱ्या रितीन जावंक डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घाल्लें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. हांव तें तवळ तवळ रिपीट करतलीं. म्हज्या पुताचें काजार डिसेंबरांत हांव चिंतल्या प्रस बऱ्या तरान जालें. देवाक अर्घां. तशेंच हांव म्हज्या धुवेक एक फ्लॅट घेवंक देवा कडेन मागतलीं आनी एक फ्लॅट काण घेवंक देवान ताका फावो केला. तशेंच म्हज्या जिणेन ल्हान व्हड आशिर्वादां देव दिवनूच आसा. देखून हांव परत देवाक अर्घां दितां. आमचे पासत मागिल्ल्या सगळ्या डिवायन मर्सी कॅरिझमॅटीक ग्रुपाक देव बरें करूं म्हणटा आनी तांचेर देवाची विस्नार आशिर्वादां मागता. 5 भासूनी आमी जणिकले उसारया हांगा चिंतून टेस्टिमनी आमी आयकुया. Psalm chapter 34 verse 17. नीतिवंत मनशां उलो मारतात, सर्वेस्पर तांचे आयकता, सगळ्या तांच्या आकांतांतली तांकां निवारता. Psalm chapter 9 verse 18. कित्याक गरजेवंतांक तो सासनाक विसारना, दुबळ्या दट्टांचो बरवसो सदां काळ व्यर्थ जावचो ना. Psalm chapter 22 verse 5. तुका तांणी उलो मारलो आनी तांकां सुटका मेळ्ळी. तुजेर तांणी विश्वास दवरलो आनी ते निराशी जाले ना. Psalm chapter 149 verse 4. कित्याक सर्वेस्पर आपल्या परजेचो मोग करता, दुबळ्या दट्टांक तो जैताचो मुकुट दिता. Psalm chapter 29 verse 11. सर्वेस्पर आपल्या परजेक सकत दितालो, सर्वेस्पर आपल्या परजेचेर शांतीचो आशीर्वाद घालतालो. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव अंजू. पयल्यान हांव बोगसोणी मागता धन्या देवाक. जेजू म्हाका बक्षी टेस्टिमनी दिवंक मस्त लेट जालें. हांव पिटिशन केल्ली की म्हाका म्हज्या घरा बोर काडिल्लें आनी बरें उदक मेळोन दी म्हणून पिटिशन केल्ली. बरें उदक दिलां देवान. आनी म्हजो भावाचो बायल मस्त सिरियस आसली. तिचे भलायकी मेळोन दी म्हणून हांव पिटिशन केल्ली. ती भलायकी मेळ्ळा तिका. ती बऱ्यानी आसा. हॉस्पिटलांत एडमीट जाली ती डिस्चार्ज जावन. भायर देवाचे मागणें करता तिणी, सुवार्थ प्रगट करता ती. तशें तिका देवान बरी भलायकी दिल्या. देवाक काळजांतल्यान हांव उपकार बोडटा, अर्घां दिता देवाक. आनी 2 वर्सां जाले हांवें हे मागणें आयकता आनी हे मागणेंत हांव हे
दिसाक आनी दनपाराचे मागणें आयकत हांवें. ह्या मागण्यांतल्यान म्हाका म्हज्या कुटुंबान मस्तो ल्हान व्हड जग जाल्यात आनी मस्तो बरें जाल्या म्हजो कुटुंब, म्हज्या भुरग्याक आनी देवान तेंचे धाराळ आशिर्वाद घाला. आनी टेस्टमनी दिवंक लेट केल्ल्यात मस्तो, तशें हांव बोगसणी मागता जेजू बोगशी. आनी आमचे पासत मागिल्ले ब्रदर प्रकाश आनी हेंचे टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. आनी देवान तेंचे कुटुंबाक आनी तेंच्या टिमाक धाराळ आशिर्वाद घालून दी म्हण मागता. आनी जेजू म्हाका बोगशी आनी तुजे आशिर्वाद घाल आमच्या कुटुंबा वयर. आनी बोगशी म्हाका टेस्टमनी दिवंक लेट गळाय केल्ल्याक अर्गान तुका बाप्पा, ओगलाप तुका बाप्पा, महिमा स्तुती आराधन तुका बाप्पा, वंदन. हालेलुया हालेलुया. Praise the Lord, brother. Praise the Lord, brother. Hallelujah, hallelujah. अर्घा समजेचो, उपलब्ध तुका समजेचो, महिमा तुका समजेचो, अर्शीत हांव तुका समजेचो. म्हजे पयले टेस्टमनी जावन आसा. म्हज्या भुरग्याक काम नासतना 9 म्हयने जाल्ले. आमी व्हड ब्रदरा कडेन ब्रदराक पिटिशन घाल्लें. ताणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें हांव रिपीट करते आसलें. पूण जाल्यारय म्हाका मस्त बेजार जाता आसली. कितलें तेंप जाल्यार म्हज्या भुरग्यांक काम मेळूना म्हणून मस्त बेजारेन आसलें हांव. पूण जाल्यार देवान आमकां सोडून घालून नासलें. आमी वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करूंक आसतलीं. हांव म्हज्या भुरग्याकय रिपीट करूंक सांगिल्लें. पूण तो विश्वास ताणें सोडून नासलें. म्हाका मेळटा मम्मी, म्हाका मेळटा म्हणून सांगता आसलो. पूण ताका आतां जानेवारीच्या 1 तारखेक कॉलेजींत लेक्चरर जावन काम मेळ्ळां. हांव देवाक अर्घ दितां. प्रेज द लॉर्ड. अर्घान तुका सुमे दिवचो, वगलप तुका सुमे दिवचो. म्हाका मस्त तरान म्हाका उपकार मेळ्ळ्यात. हांव देवाक काळजी जावन अर्घ दितां. आनी तशेंच प्रकाश ब्रदर आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. आनी तांच्या खातीर हांव देवा लागीं तांची सेवा तांणी करची त्या सेवाचेर आशिर्वाद घालूंक, तशेंच तांकां बरी भलायकी दिवन तांकां राखून व्हरूंक देवा लागीं मागता हांव. थँक्यू लॉर्ड. जाणेकले आमचे दोळे आमी धांपया. आमचो हात आमी उक्ते कडेन जाता जाला. मोगळा बापा, आमकां आमी तुज्या हातांत समर्पण दिता. बापा, हो दीस सोनूंक आमकां कृपा बळ सकत लाभय. बापा आज एक ल्हानशी बरी करणी करूंक तुवें म्हाका आपोवणें दिलाय. बापा, प्रत्येक तरां आज म्हजें मन, म्हजें काळीज तुज्या रक्तान नितळ कर. हांव अस्कर जायनाशें बरें करूंक म्हजे हात पाटी सरानाशें, बरें करूंक म्हजे पांय पाटी सरानाशें, सदांच म्हजे हात आनी म्हजे पांय मुखार वचूंक बरें करूंक म्हाका कृपा लाभय. बापा, तूं बरो आनी हर एक जिवीत भुरग्यांच्या जिवितांत बरेंच करताय. बापा, आजय म्हजे तांकी प्रमाणें इल्लेशें बरें करूंक म्हाका ती कृपा लाभय, बोळ लाभय, सकत लाभय. बापा, आज कितली बाबा डेंगू, मलेरिया, ताप, वोंक, विंगड पिडेनो आज कश्ट ते आसा. बापा, तुज्या भुरग्यांची काकूत कर, दया दाखय. बापा ते जायते सुद्दां काम ना, लाखांनी पयशे भरून गेलात, तांकां तूं वाट दाखय. बापा, तांकां समाधान दी. बापा, तांची मुखली वाट तूंच उक्ते करूंक शकताय. तांकां राखून व्हर, सांबाळून व्हर म्हणून तुज्याले परत मागता आसतना आमच्याले कोणें सगळ्यांनी माग म्हणला, जण एकल्यांक तूं आशिर्वादीत कर म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचनो आमी अनाउन्स केल्या प्रमाणे मार्चच्या 17 तारखेर 17 मार्च डे 3 रितेरेसो तिसरो आनी निमाणो दीस आ लेडी ऑफ साल्वेशन चर्च दादर वेस्ट ह्या सुवातेर संजे 7 वरां 9:30 वरां पर्यंत रितीर आसतले. विशेष रितीन आराधनेच्या वेळा भुरग्यांक, तरणाट्यांक आनी कुटुंबाक मागणे आसतले. ह्या व्हडा संख्यान आनी जेजूची दैवीक सकत अनुभव करया. तशेंच मार्चच्या 18, 19 आनी 20 तारखेर मार्च 18, 19 आनी 20 3 दीस सोमार, मंगळार आनी बुधवार, मंडे, ट्यूजडे आनी वेडनेसडे संजे 6:30 वरां 9:30 वरां पर्यंत सेंट विन्सेंट पलोटी चर्च, मरोल मरोशी रोड, अंधेरी ईस्ट ह्या सुवातेर रितीर आसतले. अर्गवाखणी, शिकोण, मिसाचे बलिदान आनी येवकरिस्तीक आराधन आसतले. सांगा एकामेका आनी ह्या व्हडा संख्यान. आनीक एक मांडवळ मार्चच्या 21, 22 आनी 23 तारखेर
मार्च 21, 22 अँड 23 ब्रेस्तारा शुक्रारा आणि सोनवारा संजेर 4 वरां संजेर 8 वरां पर्यंत सेंट लॉरेन्स चर्च बोंदेल मँगलोर ह्या सुवातेर रितीर आसतले. मँगलोर असलेल्या भाव भयण्यांक तुमकां सर्वांक एक वत्तायचे आपोणे जावन आसा. येया आनी सोम्याची दैवीक सकत अनुभव करया. ह्या करिस्मान जावची सर मांडवळे खातीर सांगाता मेळोन आमी मागया. आमेन. परतच्या टेस्टमनी आमी आयकुया. Praise the Lord. My name is Rita and I want to thank God for graces received. I want to give my 3 testimonies. First, my daughter Roma was not feeling well and was admitted in the hospital for pneumonia. I sent petition and Brother Prakash gave word of God. I repeated it daily and God has healed her. Praise the Lord. Second, I sent prayer request for my daughter-in-law's brother Rohan, who met with an accident. He was in coma and had to undergo brain surgery. We kept repeating the word of God that Brother Prakash gave. His brain surgery was successful and he miraculously came out of coma and recovered. He is doing well now. Third, I sent prayer requests for my granddaughter, praying for her good married life and to grant visa for her son. God heard our prayer and granted visa to her son. Thank you, Brother Prakash and team, for all your prayer support. May God bless each one of you and help you in your mission. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. आर्गां तुका जेजू अगलाप तुका जेजू हांव आनी उडपी तावन म्हज्या सोमयांक महिमा दिवच्याक ही म्हजी साक्ष सांगता. पयली साक्ष म्हज्या मुस्कारार आनी कानार घुमटेंत स्किन अलर्जी जाल्लें बरें जाल्यार साक्ष दिता म्हूण बसयल्लें आतां बरें जालां. देवाक जावं वर्गा आनी महिमा. दुसरी साक्ष चेरको बरें करना शिका सारकें कर सोमया म्हूण मागोन आसली आतां तो बरें करना शिकता. देवाक जावं वर्गा. तिसरी साक्ष कुटुंबांत सर तराचे कश्ट प्रत्येक जावन बेबदेपणाचे भिरांकूळ सोंसून व्हरूंक देवान कृपा आनी आदार दिल्यार देवाक जावं वर्गा. चवथी साक्ष फाटल्या दिसांनी म्हजी BP चडली पूण देवाक उलो मारलेल्या वेळार देवान परत नियंत्रणाक हाडून आतां बरी भलायकी दिल्या. देवाक वर्गा. ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या किमान दिवचें देवाचें उतर आयकून त्या देवाच्या उतरांचेर भरवसो दवरून तें रिपीट करूंक आदार दिल्ल्या. तशेंच ताच्या कृपेन भरल्या. देवाक वर्गा. आर्गां तुका जेजू अगलाप तुका जेजू महिमा तुका जेजू स्तुती तुका जेजू जय जय तुका जेजू. Praise the Lord. I'm giving this testimony from Kuwait of my daughter who's in Dubai. She had applied for a new job in many companies. Since long she did not receive any call, so I put a petition to Brother Prakash. He gave me the word of God. I went on repeating, praise God. The very next day she was being called for interview. And after giving 3 rounds of interview, they said that they will be calling her very soon to collect her offer letter. But since long they did not call. So again I put a petition for Brother Prakash. He gave me the word of God. I went on repeating and they called her and they said she can direct come and join for a job. After joining, after 2-3 days, again they said because of some rules, they cannot stamp a visa in the company. My daughter was very upset and sad and worried and said, Mama, now what to do? The old place already have resigned. I told my daughter, don't worry, God is great. Again I put petition for Brother Prakash. He gave me the word of God. And kneeling, crying, I went on repeating and praise God. The same company called and said, you can come and join for a job. And the same company stamped her visa. Thank you, Jesus. Praise you, Lord. Just nothing is impossible with God. Jesus, you are a way maker and a miracle worker. Thank you, Brother Prakash and team, for praying for my daughter. God bless you all and make you all a strong weapon to bring more and more people close to Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Amen. हांव मंगळूरतां म्हाका मेळ्ळ्या उपकारांची टेस्टिमनी दिवंक आशेता. म्हज्या घोवा खातीर देवा कडेन हांवें मागली. देवान ताका कंप्लीट बरो केला. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तशेंच म्हजें दूख काजळ जावंक मोन करिनातलें. हांव 3 वरांच्या मागण्या वेळी सदांच मागतली. ताका देवान बरी सैरीक फावो केली.
आनी जनवरीन ताचें काजार जालें. देवाक जावं वर्गां